म्हाका एक सांग, तुमी आज महारुद्र विलेज ऑर्गनायझेशन कॉलेम जे आसा ते आय कॅम्प आयज ऑर्गनायज केल्लो, कशें कितें केलें आनी कोणाची सहकार्यान जाल्लो असो हो? हो आय केअर कॅम्प आम्ही आमचे आमदार सावर्डे मतदारसंघाचे डॉक्टर गणेश गांवकर भाऊ हांच्या सहकार्यान केल्लो आसा आनी हाका आमकां भरपूर असो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा. महारुद्रा विलेज ऑर्गनायझेशनाच्या व्हॉलेंटियरांनी तेंच्या सगळ्या कमिटीन आमी हे सहकार्य घेवन हो कॅम्प केल्लो आसा आनी ह्या कॅम्पाक 400हून चड महिलांनी म्हणजे सगळ्या लोकांनी रजिस्ट्रेशन जाल्ली आसा. तशेंच ह्या कॅम्पाक चडांत चड महिला सहभाग जाल्ल्यो आसा आनी हातून 400 वयर जाल्ल्या कारणान आमकां थोड्या महिलांक नेक्स्ट टायम आमी कॅम्प घेवपाचें अशें ठरयिल्लें आसा. सो भाऊ आमी रिक्वेस्ट करता की असो एक कॅम्प परत हाडचो कुड्या गांवांत. तशेंच सगळ्या बायलांनी तशेंच लोकांनी असो कॅम्प घेतल्या हे मुक्ता दृष्टी फावंडेशनाच्या सहकार्यान असोच कॅम्प परत एकदां आमकां जाय आनी भाऊक आमी विनंती करता की तुमकां आमचें सदांच सहकार्य आसतलें आनी हो कॅम्प खूब बरो प्रतिसाद आमकां मेळिल्लो आसा. चडांत चड सिटीजन आशिल्ली चड? हातून चडांत चड सिनियर सिटीजन आशिल्ली आनी चडांत चड अशी थोडी अशी आशिल्ली जी बेडार सुद्दां आशिल्ली ती सुद्दां महिला किंवा सिनियर सिटीजन हांगा आयिल्ली आसा आनी खूब बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. तेंची दोळ्यांक समज जर कितें आढळ्ळें जाल्यार तुमी तेंचें ऑपरेशन बी करतलो अशी प्रोसिजर आसा? हय, जांकां नंबर म्हटल्यार चश्मा लागलेली आसा तांकां आमी स्पेक्टर्स दितली. तशेंच जांकां सर्जरी जाय तांकां सर्जरी आमी करतली. कोण करतले अशें? हे मुक्ता दृष्टी फावंडेशना भाऊच्या सहकार्यान हे सगळें घडटा आनी त्यांच्या सहकार्यान हे बरे तरेन ऑपरेशना हेज्यान पयलीं भाऊन अशेच कॅम्प आमच्या सावर्डे मतदारसंघान घेतलेले आसा आनी आतांय हे अशे तरेचे कॅम्प हांगाय घडोवन येता. तूं कोण म्हणून आसा महारुद्र ऑर्गनायझेशन? हांव महारुद्रा विलेज ऑर्गनायझेशनान हांव चॅरपर्सन म्हणून आसा आनी हांव 8 म्हयने जाले चॅरपर्सन जाला आनी शैलजा कुडचडकर. आज आय केअर कॅम्प तुम्ही ऑर्गनायज केल्लो हांगा की महारुद्रा विलेज ऑर्गनायझेशन तुमची सहकार्य आसा म्हणटा ती तें कशें कितें? आमी अशे कॅम्प करीत आसता आनी हे कॅम्प करीत आसतना एक दीस जाले आमचे शैलेजा आनी तेजी टीम महारुद्र विलेज ऑर्गनायझेशनाचो ती म्हणपा लागली आमकांय हांगसर लोकांक आमगेले जे पळय कोणाक 65 सिनियर सिटीजन आसा 7 वर्सां जाल्या मागीर त्या शिवाय 35+ आमी आसता तेंकां चॅक करया अशे पद्दतीची एक कितें योजना म्हजे कडेन तुमी मांडली की असो प्रपोजल आसा म्हणून कितें करया म्हणटकीर हांवें कितें केलें हांवें मुक्ता ऑपरेशन फावंडेशनाचो आमचो किशोर बाब आसा हांव कॉन्टेक्ट केलो. तो म्हणपाक लागलो एक कॅम्प आमी करपाक कांय हरकत ना. रजिस्ट्रेशन स्टार्ट केलें तेणी. रजिस्ट्रेशन स्टार्ट केलें जाल्यार एक अंदाज नासलेलो तांकां पूण कितें जाता दोतोरांची जितल्यो टिमी येता त्यो त्या प्रमाणे तेंची कॅपेसिटी आसता. आयज हांगा कितें जालें हांगा 400 रजिस्ट्रेशन जातलेलें लोक सादारण म्हाका 500च्या वयर येयले आनी तशें जायना. आमचो थोडोसो प्रॉब्लेम जो पळय आसलेलो पळय न्ही तो प्रॉब्लेम आतां आमकां तांकां बाकीच्यांक कळ्ळा कसो करपाक. जे कोणाक पळय आज पळय तपासपाक मेळुना तांकां सगळ्यांक आमी कितें करतले परत आनी एक आमी डेट दितले आनी एक डेट दिवन ह्या आमच्या टिमीक एक बरी टीम आसा हांगसर फुडें काम करची म्हणजे खूब तरेचे वेगळे वेगळे हें केल्ले आसा कार्यक्रम केल्ले आसा. तर ती डेट दितले आनी तेंच कितें करतले आमी उरलेले बाकीच्या लोकांक स्क्रिनींग करतले. जे लोकांक स्क्रिनींग करून कोणाक वखलां लागतले तांकां वखलां प्रोवायड करतले. कोणाक ऑपरेशनाची गरज आसा तांकां ऑपरेशनां करून हाडटले आनी अशा पद्दतीन जितले पळय ते हेल्थ केअरा भितर आमकां सेव करपाची शक्य आसा ती करपाक ह्या महारुद्रा विलेज ऑर्गनायझेशनान भरपूर ते श्रम घेतल्या आनी ती जे पळय ती करता तें सक्सेसफूल करून दाखयला. म्हाका दिसता जितले पळय ती सकाळच्यान एफर्ट घेतल्या त्या कोतान म्हाका दिसता उरलेल्या लोकांचे पळय जे पळय आय सायट आसा केअर घेवपाची ती घेवपाक ती तयार जाल्ली आसा आनी आमी फुडले कॅम्प दुसरे